दिवसाची सुरुवात आहे. गायन घेऊया A31. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक ओळ तुमची सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, सर्वेस्पोर आमचो एकलोच देव आणि ताका आमी नमान करूंक फावो. आज आमी मारिया वारेती आजचे स्मरण करता. हेवूय भाग्यो दिन आपल्या जिवितान देवाक व जेजू क्रिस्ताक वयलो जागो दिलो. आमी तिचे भाशेन आमच्या जिवितान ह्याच जेजू क्रिस्ताक वयलो जागो दिवंक आमकां आयच्या दिसा बापाची कृपा मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोतवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. ह्याचे आमी मीस पेटयता कॉस्तासियो आनी आंतोनेता नोरोना हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आमी मागता सांताना गोमिश हिच्या आत्म्या पासत. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या कोरिना गोन्साल्वीस, तेच परी आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या आयसेक आनी बिनिती फेर्नांडीस हांचेय पासत आमी मागता. हे वेळार उगडास करुया जी कोरोना व्हायरस हे पिडीत पावून वळवळटली भावा भयणां. हे वेळार भारता आख्खी आमची वर्देची पवित्र सभा जी पिडेत आसात, कश्टांत आसात, प्रश्नांनी आसात, तांचे सगळे जिवीत बापा तुका उबारता. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उजियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हांव तिका बुलोवन एका अरण्यात व्हरतलो आनी थंय तिचे कडेन मोवाळायन उलयतलो. आनी थंय ती आपले तोडणे पिराय आनी जितांतली भायर सरली तेन्ना कुशालकायेन म्हाका आयकताली. तशींच आतांय म्हाका आयकतली. आनी तो दीस येतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पोर.
ती म्हाका म्हजो पोती म्हणटली आनी ती म्हाका आनी केन्नाच म्हजो बाल म्हणची ना. हांव तुका सासणाक म्हजी पोतीन करून घेतलो. प्रमाणीकपणाच्या आनी नितीच्या, अपुरबायेच्या आनी मोगाच्या बांदपासांनी तुका म्हजी पोतीन करतलो. विस्वाशीपणान तुका म्हजी पोतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पोर कोंदवाळो आनी माये मोगाचो. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबोवन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वंदिवंत, ताचे तोरायेचो थाव घेवंक नजो. जबाब. सर्वेस्पोर कोंदवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पोर कितलो कोंदवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट कोन्न सोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्ताक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. सर्वेस्पोर कोंदवाळो आनी माये मोगाचो. उद्गार. आमच्या सोम जेजू क्रिस्तान मोडणाचो भस्मू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरपण परजोळायलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजून तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवीत जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिश्यांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रोगपाक जाल्ली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनान म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लावंक मेळ्ळो जाल्यार हांव बरी जातली. पाटी वळोन आनी तिचेर नदर मारून जेजून म्हणलें, भियो नाका, तुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडयेर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गोडबोड करतालो तें पळोवन जेजून म्हणलें, भायर सरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी ती ताका हांसताली. पूण लोकांक भायर घालतोच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठून उबें रावलें. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचो सेवादोर आमकां भाग्योत मारिया गोरेटी हिचेर नदर मारूंक आपयता. भाग्योत मारिया गोरेटी फकत
11 वर्साचे पिरायेर आसतनाच सोंपलें. ती कशी सोंपल्या काय? इटालियाच्या गांवांत ती जल्मली. एका गरीब घराब्यांत तिची वाड जाली. तिच्याच घरांत रावतल्या आलेक्सांद्रो तिचे कुडीचो फायदो घेवंक सोदता तेन्ना ती तिचे आड झुजता आनी आपल्याक कितें करूंक जाय तें दिना. त्या पासत आलेक्सांद्र तिच्या पोटांत 14 पावटी सुरी मारता. म्हणटात की तिच्या आंतकड्यो पासून भायर आयली. आनी जेन्ना ती मोन्नाचे दोळेर आसता तेन्ना ती आलेक्सांद्र हाका बोगसोणें फावो करता. जोरी तर मारिया गोरेटी बोगसोणें फावो करूंक शकली जाल्यार फकत एकूच कारणाक लागून, तें म्हणल्यार तिणें जेजू आनी देवाक आपल्या जिवितांत पयलो जागो दिल्लो. आजच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारल्यार टच, इम्पॉर्टन्स ऑफ टच, हात लावप हाचेर आमी नदर घालूंक येता. जेजू हात लायता आनी त्या 12 वर्साच्या चेडवाक नवें जिवीत फावो करता. ही पिडेंत आसलेली अस्तोरी जेजूच्या आंगोस्त्राक हात लावन बरी जाता. आयच्या दिसाक आमच्या नियाळांत आमी कित्याचे नियाळ करूंक जाता काय? पयले सुवातेर आमी देवाक पयलो जागो दिवंक वावुया. मारिया गोरेटीन आपल्या जिवितांत जेजू देवाक पयलो जागो फावो केलो आनी जेजू जावन आसलो तिच्या जिविताचो मुख्य मनीस. आयच्या वाचपांत हो अधिकारी गोडेक इतलो अधिकार आसून पासून दुसऱ्या लागीं ताणें वचूंक जातालें, पूण जेजू तो आपल्या जिवितांत पयलो जागो फावो करता. दुसरे सुवातेर आमी पेल्याचें बरेंपण पळोवंक फावो. मारिया गोरेटी आलेक्सांद्र हाचें बरेंपण पळयता आनी ताका तें काळजांत तावन भुगशिता. जेजूय बी हे अधिकाऱ्याचे मागणें आयकता, एके भाशेन पेल्याचे गोरचेर पावता. आनी तिसरे सुवातेर शेगुणी जिवीत जिवूंक आमी गरजेचीं. मारिया गोरेटी मोन्नाचे तोडेर पासून एक शेगुणी जिवीत जियेता. राग गोडे तिका आयलो जाय, पूण ल्हानपणींतावन शेगूण जे तिणें आपणायल्लें देवाचें जिवीत जी तें जियेतालें तें मरो पर्यंत उगडास दवरता. आमच्या जिवितांत आमी जेजूक पयलो जागो दिवंक, पेल्याचें बरेंपण ओळखूंक आनी पेल्याक बरें तें करूंक, आनी तिसरे सुवातेर आमच्या जिवितांत आसलेले शेगूण आमी जिवितांत पाळूंक आमकां हे मिसाच्या भेटीन आदार मागूया. धनतेचे मिळत गायन घेऊया. C24 मातेचे वावर करू. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे गोंय दावा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानान आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितोड जावं आनी सुर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव.
नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोबेन आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुवें ताका सोडयलो. ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दौलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय थाळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे आमी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर वची. तेच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनीक हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करा. आवडताचो गुट उरगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनोजीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार रगत सेवतले आमा सुमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ताक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सरकाडी तुका मानवाल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां
दया करून ह्या जिवितांत समज काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली भांडाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्तांत मैं तुज्या दोन दुतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका दिनवासता. असलेंच आसणें बगूंक आमची पोरजां आशेता. एक तुजे पोरचेक ओत्मीक दर्शन दी स्पिरिच्युअल कम्युनियन. तुका शेवल्या पोरी हे आमचे पोरचेक भोगूं दी आनी खरें तुजे पाटलावदार जावन तुज्याच आज्ञा प्रमाणे चलूंक तुजो काळजांतान मोग करूंक आमकां तुजी कृपा दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. बापा येदे व्हडच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्यात. सासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सोद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Boga Cię
आमचो सोडवणदार आमचे मुखार ह्या उंड्या रुपान आसा. ताका मान आनी मोहिमा फावो. जितले फावट आमी जेजूक बोसतांव तितले फावट आमी कुरबेन भरतांव. तर ह्या वेळार आमी जेजूक नमस्कार करुया आनी जेजूचीच कृपा आमकां मागुया. भाग्योत पावलो आपली एफेसकाराक बरयलेले चिटीन अशें म्हणटा, कृपा जावन आसा देवाचें देणें. भाग्यो जाकोब आपले चिटीन म्हणटा, देव गोरवी मनशाक जोडटा आनी ल्हानविकाक कृपा दिता. हे वेळार जेजू आमी तुजी सोरशीं तुजी कृपा घेवंक आसा. हे वेळार तुजी कृपा आमचेर देवय जेजू. ओगेपणान जेजूची कृपा आमकां मागुया. जेजू तूं ल्हानविकाक आपली कृपा फावो करताय. आमकांय तुजी कृपा फावो कर. हे कृपे उदेशी आमी आमचें जिवीत निटायेर घालूंक, दिनवाशी काळीज आमी रचून काडूंक, बोगसणें दिवंक आनी बोगसणें घेवंक. पयले सुवातेर म्हाकाच हांवें बोगसूंक आनी दुसऱ्यांकूय फावो जाल्लें बोगसणें दिवंक. राग सोडून दिवंक, मागणें करूंक. थोडो वेळ ओगेपण सांबाळून आमचें मन काळीज जेजू उक्तें करुया. मोगळा जेजू आमकां कृपा फावो जाता ती घेवन दुसऱ्यांक आदाराची जावन आमकां कृपा फावो कर. दुसऱ्यांक आपणावंक, समाजांत भायर आयिल्ल्या मानान लेखूंक, पिडेस्ता पासत मागणें करूंक, वायट जिवीत जेतोल्या पासत एक तरी सॅक्रिफीस करूंक आनी तो तांकां भेटूंक, दुसऱ्याचे त्रास कोश्ट लोवू करून दोयाळ्याचे दोळे आमकां फावो कर जेजू. ओगेपण सांबाळून जेजूचीच कृपा आमकां फावो करून जेजू लागीं विनंती करुया.
जेजू मोगाळा हेच कृपेन आमकां तूं भर आनी तुजेच कृपेन आमकां भरताय देखून आमी तुका दिन वाचता. सोबार आमच्या भाव भयणांक तुवें कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली सुटका दिली. हेच तुजे कृपे वरवीं आमी तुका दिन वाचता जेजू. हीच तुजी कृपा ह्या संवसाराचेर वतोय आनी तुजे पुरचेक पेकोवणी दी जेजू. हे वेळार उबारता तुका आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटलो. अमेरिकेचो देश, रशिया, ब्राझील, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे बोर्देचो वाठार, परदेसांत आसलेलीं भाव भयणां, तारवटी भाव भयणां सगळ्याक तुजे कृपे वरवीं सुरक्षीत सांबाळ सुरक्षा दी. वेगवेगळे पिडेन वडवळटली आमची भाव भयणां तांकांय जेजू तुजे मुखार उबारता. वेगवेगळ्या भाव भयणांचे प्रश्न तुज्या पांया सरशी हाडटा जेजू. हे वेळार हे पिडे खातीर आमी तुका मागणे आमचे उबारता. सर पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायन आयकून घे. ही आवजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक, वैजांक एक गुणादीक वखद सोदून काडून तुजे कृपेन भर आनी जे सोद परते वाटेक आसात ते संपूर्ण कर म्हूण तुजे लागीं मागता. हे पिडेक लागून जायती खूब वाडल्या, बेकारी चडल्या. असले सगळे बरी काळजां, दोयाळ काळजां उत्पन्न कर आनी जीं दोया करतात दुडू दिवन, हेर आदार दिवन तांकांय तुजे कृपेन भर. तुजो आशिर्वाद तांकां दी. परदेसांत आसलेलीं भाव भयणां, तारवार आसलेलीं भाव भयणां तांकांय सुरक्षीत गांवघरां पावय आनी जे वेगवेगळ्या राज्यांतले वावराडी भाव भयण आसात तांकांय तांच्या गांवघरां पावय. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुज्या उजवाडान दवर. आमी मागण्या वरवीं आमच्या घरांनी रावून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हे वळखून आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.